येवकार, हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक हेडलायन्स. म्हापशाची भौशीक घड्याळ कितलेशीच दीस जाले बंद पडल्या. म्हापशेचो आमदार जशी कामां करता तशें घुंवता घड्याळ. म्हापशेची उदरगत आनी घड्याळ दोनूय आमदारा सारकीच. समाज वावुरपी संजय बर्डेचो आरोप. फोंड्या श्री कामाक्षी रायरेश्वर रामपुरुष प्रतिष्ठान देवस्थानाचो मनयलो 19व नवचंडी अनुष्ठान व्हडा दबाजान. भाविकांची पळोवपाक मेळ्ळी उपाट गर्दी. फुडल्या सप्तकात तापमान उरतलें सुकें. आयतारा मळब आसतलें नितळ. राज्यांत घोळटलो थंड वारो. कांय वाठारांनी धुके पडपाची शक्यताय हवामान खात्याचो अदमास. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. म्हापशाची भौशीक घड्याळ कितलेशेच दीस जाले बंद आसा. म्हापशेचो आमदार जशी कामां करता तशीच घड्याळ घुंवता. म्हापशेची उदरगत आनी घड्याळ दोनूय आमदारा सारकीच आसा. ताका कामां करपाचीच ना अशें समाज वावुरपी संजय बर्डेन टिका केल्या. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. म्हापसा हे व्हडले शहर आणि आयज ह्या वाठारांत जर आमी पळयशात जाल्यार चडशे लोक हांगा शॉपिंग करपाक येता, चडशे लोक हांगा भोंवपाक येता आनी चडशे लोक हांगा येरादारी करता. आयज आमी हांगा म्हापशा जी म्युनिसिपालिटी आसा थंय जे मेन जंक्शन आसा थंय ब्युटिफिकेशना खातीर वॉच लायिल्ले आसा आनी हे चारूय वाटेन जी घडयाळां आसा त्या चारूय घडयाळांचेर आमकां वेगवेगळे टायमींग पळोवपाक मेळटा. कितलेशेच दीस जाले हे घडयाळ अशेंच आसा. हेचेर कोणूच लक्ष दिना. आयज हे व्हडले शहर म्हापसा खंय तरी हेचेर आयज लक्ष दिवपाची म्युनिसिपालिटीन जाल्यार जी यंत्रणा आसा संबंधीत तेणी आयज हेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. म्हापसान जे नगरपालिका आमची जी आसा त्या नगरपालिके समोर म्हणजे म्युनिसिपल कावन्सील ऑफ म्हापसा तेज्या समोर एक आमचे म्हापशेकारांचे एक बरें टॉवर आहा म्हणजे वॉच क्लॉक आहा व्हडले. ते कोणी तरी फाटल्या दिसांनी केल्ले ते आनी जसो म्हापशेचो आमदार जशी कामां करता ते प्रमाणे म्हापशेचें घड्याळ हें चलता. तेन्ना हे घड्याळ कडेन येता आसतना फाटले बिरेस्तारा जेन्ना म्हापसा मार्केटांतलो सगळो लोक येयल्लो मार्केटांतलो आनी मार्केटांतसून येता आसतना सगळे म्हापशेचे मार्केटचे आमचे वेंडर्स जे आसले म्युनिसिपालिटीन गेल्ले तेन्ना म्हापशेचो आमदार भितर आसलो. तेन्ना तेणीन येवन घड्याळ हे आपल्या समोर आसा हें चलता काय चलना. जशें घड्याळ चलता न्ही तसो म्हापशेचो आमदार 4-5 वर्सां फाटीं आसा, 4-5 वर्सां फाटल्यान आसा. तेन्ना म्हापशेच्या आमदाराक एक रिक्वेस्ट आसा जेन्ना तुजें घड्याळ जेन्ना तूं सारको करतलो न्हू आनी ते परमनंट सारकें करपाक जाय. जशें तुका घड्याळ सारकें करपाचें ना आनी म्हापशेची उदरगतूच तुका सारकी करपाची ना अशें तरी स्पश्ट आमकां म्हापशेकारांक दिसता. आनी जे अवस्था घड्याळाची जाल्लेली आसा तशी म्हापशेच्या शहराची अवस्था जाल्लेली आसा. तुमी पळोवंक शकता म्हापशा शहराची लायट 100 फाटीं वयता. म्हापशा शहराक 100 फाटीं उदकाची जावणीव भासता. म्हापशा शहरान रस्त्याची जाणीव ह्या घड्याळाच्या क्लॉका सारकी जाल्लेली आसा. तुमी पळोवंक शकता म्हापशान जे लोक येणारे जे लोक आहा भुरग्यांक आपल्या पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक इस्कॉलान सेंट ब्रुटोन सेंट अँथनी न्यू हायस्कुलान सोडटा तेन्ना घड्याळाची तुमी एक मान अशी वयर करात आनी घड्याळाक फक्त पळयात आनी तेन्ना म्हापशेच्या आमदाराक तुम्ही एक फोन करून विचारा अरे बाबा ते घड्याळ हे केन्ना सारकें करपाक रावला काय म्हणून. आतां जवळ जवळ 25 वर्सां जाली डिसोजा फॅमिली म्हापशा शहराचेर आयज MLA नात्यान काम करता. तेंचो बाबा आसलो तेजो डॅडी आसले फ्रांसीस बाब डिसोजा आसलो. तेज्या उपरांत तेजो आयज चेडो आसा. चेडो म्हापसा MLA आहा आनी डेप्युटी स्पिकर म्हूण म्हापशा अख्ख्या गोंयचो आसा. तेका लागून तूं मातशें प्रमोद सावंताक तरी सांग बाबा हे घड्याळ हे आपणाक मातशें सारकें करून तरी दी. कित्याक लागून तुका उशीर जातलो. हांव येदें व्हडलें भाशण कित्याक लागून दिता की म्हापशा शहरांतली सगळीं ऑफिसां हो रोहन खंवटो हो आपल्या बार्देस तालुक्यांतली ऑफिसां जी पर्वरी मतदारसंघान व्हरतलो तेन्ना तुका खूब उशीर जातलो. घड्याळ टीक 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 करून फाटल्यान पडटलें आनी म्हापशा शहराचें सगळें अस्तित्व जें आसा हे फाटल्या दिसांनी शिगमोत्सवाचो टायमार तुमी पळयला आयतारचो शिगमो म्हापशेकारांचो आसता तो रोहन खंवट्यान तेन्ना
आपल्या गांवांत येयल्लो परवरी येयल्लो ताका लागून घड्याळा प्रमाणे तूं मातसो वाग किंवा घड्याळ जो तसो वागता तशें म्हापशेकारांक वागूंक दिवं नाका तूं. मातशें घड्याळ सारकें कर आनी म्हापशेकारांक ते चालीचेर दवर आनी तुजी उदरगत कर आनी म्हापशे शहराची उदरगत कर मागता तुजे कडेन. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. इंडियन मेडिकल असोसिएशन गोंय राज्य फाट्यान राज्यांत भौशीक भलायकेक चालना दिवपाच्या चालू येतान शिक्षण संचालनालय, गोंय सरकार आनी संघटीत NGO हांच्या सहकार्यान पालक कौशल्य आनी ताण वेवस्थापन ह्या विशयाचेर कार्यशाळा घडोवन हाडली. ही कार्यावळ शेनवारा पणजेच्या मिनेझीस ब्रागांत जावलात जाली. पालकांक ताण व्यवस्थापन करपाक आणि तांची पालकत्वाची कुशळताय वाडोवपाक व्यवहारीक साधना आणि रणनीती दिवप गोंयांतल्या विद्यार्थ्यांच्या फुडाराक लागून योगदान दिवपाचो ही कार्यावळाचो मुखेल हेत आसा. शिक्षकांनी विद्यार्थ्यांक माराचो मार्ग न्हय तर तांकां शिस्त लावपाचे बरे मार्ग सोदचे हाचेर शिक्षण संचालक शैलेश जिंगाडे हांणी भर दिला. 11वी 12वी पावतकच तांकां मागीर पाका फुटता भुरग्यांक. मागीर ते म्हणटा ओके तूं सांग आपल्याक, आय विल थिंक ओवर. कॉलेजीन पावले की ताका दिसता की टिचराक कांय येना, सगळें आपल्याकूच येता. आनी तेन्ना तो पेरंट जाता न्ही तेन्ना ताका कळटा की टिचर सांगता तें सगळें बरोबर आसता. सो दीस इज द फेज विच इज गोईंग ऑन. आनी आमकां दिसता की टिचर्स आर इम्पॉर्टंट बेसिकली बिकॉज तुमी मातशे पयसून पळयतात भुरग्यांक. आवय बापूय कशें, आवय बापूय अशें पळयतात. तांकां आपल्या भुरग्यांचें सगळें कितें जे खोटी आहा तें दिसना, कित्याक तें सामकें लागून. I think you are the one, teachers is the most important. You can identify भुरग्यांक कितें चेंज जाता जाल्यार तुमकां पयलीं कळूं शकता. जो बरो भुरगो आशिल्लो हळूहळू शिक्षणान कमी जाता, फुडल्या बाकार बसयलो फाटसून वता, मातशे दोळे ताजे तांबडे आसता, परत्यो जापो दिता तो केन्नाच पळयनाशिल्लो. Here you should suspect. Don't resort to corporal punishment. I have come across several cases wherein आमकां त्रास जाता त्या corporal cases मागीर हँडल करपाक. Corporal punishment is banned by law. So please remember that. एकदा दिसता we are still in 1960s. कित्याक पयलीं आमच्या वेळार आमचे टिचर्स आमकां नोट्स दिताले, कित्याक तेन्ना टेक्स्ट बुक्स अवेलेबल नासताले. आतां टेक्स्ट बुक्स भुरग्यांक फुकट दितात आनी खुबशे टेक्स्ट बुक अशे आसतले की भुरगे फूल वर्सभर ओपन पासून करना, तरी आसतना टीचर्स नोट्स दिता. टीचर नोट दिता कित्याक तर पेरंट्स कंप्लेन करपाक येता की ही टीचर कांय शिकयना, कित्याक ती कांय भुरग्यांक बरोवन दिना. बट वी शूड नो एंड पेरंट शूड ऑल्सो नो की जशे मेडिसिनान वेगळे वेगळे एडवान्सीस जाल्या तशे शिक्षणानूय एज्युकेशनानूय अशे खुबशे चेंजीस जाल्ले आसा. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीष परब आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. IBM वरवीं उद्देग अकादमीक जोडपी गोंय भारतांतलें पयलें राज्य जालां. हाका लागून विद्यार्थ्यांक वेगवेगळ्या मळार नोकरी आनी प्लेसमेंट मेळपाक फायदो जातलो. कन्वर्ज 2024 शिक्षण उद्योग संगम शिक्षण मळार भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपी ही कार्यावळ आसा. कन्वर्ज 2024 शिक्षण उद्योग संगम, इंडस्ट्री अकॅडमी, केंद्रीकृत प्रशिक्षण इंटर्नशिप आणि प्लेसमेंट सेल, गोय सरकारचे उच्च शिक्षण संचालनालय हो उपक्रम IBMन कंपनीच्या जोड पालवान घडोवन हाडला. साखळी, केपें, पेडणे, मडगांव, बोड्डा, खांडोळा संगीत आणि गृह विज्ञान महाविद्यालय हांगच्या सरकारी महाविद्यालयांनी ही कार्यावळ जाली. पणजी कांपाल गोय गृह विज्ञान महाविद्यालयात कन्वर्ज 2024 शेनवारा व्हडा उमेदीन मनयलो. पळयात. Short term, sometimes it's 1 day, sometimes few days or 1 month. So you should go ahead and do such kind of certifications which will help you once you graduate. Provides opportunities for students to acquire additional skills and certification that are recognized and valued by the industry. I think just now even a PPT we saw Google and other companies are doing it. IBM, I think TCS. So you should go ahead and whatever opportunities are presented to you, you must go ahead, take it and do it. Networking events, career fairs and industry-specific conferences
where students can interact with potential employers. Create platform for students to showcase their projects and achievements to industry professionals. So today there's an exhibition, so you all are actually showcasing your projects. So by implementing these strategies, Home Science College Academia can better prepare students for the demand of the industry and create a seamless transition from education to employment. Collaborative efforts will echo the voice of the industry, making skilling students not just easier but also productive. Converge will play a pivotal role in assisting academia to prepare for the implementation of 15,000 internships as per the NEP curriculum in 2026. In advance, I extend my heartfelt gratitude to the centralized training and internship and placement cell of DHE along with the TIP coordinators from all the 7 colleges for your meticulous planning and execution of this significant event. Let us embark on the journey of knowledge exchange and collaboration, confident that Converge 2024 will set a precedent for future industry-academia partnerships. This event is not just an opportunity for knowledge transfer, it is a step towards realizing the goals of Viksit Bharat 2047. By extending Converge to 7 government colleges, reaching out to 5,000 students this year, we envision a future, of course, with the support of our leadership, that is the Honorable Chief Minister, who told me on Monday at the inauguration that yes, we can extend this to all the aided colleges of Goa, and therefore the scaling may go up to 50,000 students next year in 2026. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. नॅशनल असोसिएशन ऑफ रियल्टर्स इंडियन आपले 16वें वर्सुकी रियल स्टेट अधिवेशन सुरू करपाची घोषणा केल्या. ताचें नाव नार्विगेट 2024. हे अधिवेशन 29 फेब्रुवारी ते 2 मार्च मेरेन गोंयांत जावपाचें आसा. भारतीय रियल स्टेट बाजारांतले नवे प्रवाह, नवनिर्माण आनी संद सोडून काडपा खातीर भारतांतले रियल स्टेट वेवसायीक, विकसीत आनी गुंतवणूकदार आनी हर मुखेल भागधारक एकठांय हाडटा. I would brief you about the National Association of Realtors India. It is an organization that was formed in 2008 with the objective to professionalize and bring ethics in the real estate industry. Currently, we are an association that is present in about 16 states, 35 cities, and we have 43 city associations. National Association of Realtors India गांधीनगर से लेके गुवाहाटी तक है और लुधियाना से लेके त्रिवेंद्रम तक है. ये है लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ इंडिया दैट वी कवर. हमारी एसोसिएशन की एक ही मकसद है. हम ये बोलते हैं कि भारत में 5 जो व्यवसाय है वो प्रोफेशनल्स बताते हैं. इंजीनियर्स को, डॉक्टर्स को, ऑडिटर्स को, लॉयर्स को और आर्किटेक्ट्स को. हम ये मकसद लेके बैठे हैं कि हम रियल एस्टेट को भी प्रोफेशनल बनाएं और इस मुद्दे पर हम करीब 16 साल से काम कर रहे हैं, 16 years. And we have been associated with NAR US, which is the largest trade body for professionals in the world. NAR US is a 1.6 million member organization in the US, and that is why we have the name NAR. And what is the objective of having this convention? हर साल NAR India एक प्रेसिडेंट को चुनते हैं इलेक्शन के माध्यम से या यूनानिमस सिलेक्शन से. तो वो प्रेसिडेंट जहां से आती है वो जगह पे हम एनुअल कन्वेंशन करते हैं. द ऑब्जेक्टिव ऑफ डूइंग एन एनुअल कन्वेंशन इज टू ब्रिंग ऑल द रियल्टर्स, जो भारत के हमारे पूरे रियल्टर्स हैं, उनको करीब 1500 से 1600, 1500 से 1600 रियल्टर्स विल कम अंडर वन रूफ एंड डिस्कस द वे फॉरवर्ड इन रियल एस्टेट. ऑन February 29th in Goa we have the warehousing conclave. भारत की तरक्की के लिए warehousing बहुत important है. And the logic behind this is when 2018 after the logistics policy was passed, India's logistic cost has to come down for us to have a lot of transportation. And that being the objective of this convention, conclave, warehousing conclave on 29th February, we would discuss about what are the opportunities in India. Cities like Siliguri, cities like Goa, cities like Bhubaneswar, cities like Vizag, these are cities that will see tremendous growth in the future.
गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीष परब आनी सानिका नागवेकर. फोंड्या श्री कामाक्षी रायरेश्वर रामपुरुष प्रतिष्ठान देवस्थानाचो 19वा संग्रह हवनाचो नवचंडी अनुष्ठान उत्सवात जालो. सगळ्या भाविक उमेदीन एकठांय जाल्ले. फोंडे शिरोडा वाठारांत कामाक्षी देवीचो 19वा संग्रह हवनाचो नवचंडी उत्सव शेनवारा 20 जानेवारीक सकाळी 7 वरां सावन देवीच्या प्रांगणात जालो. सगळे कुळ वांगड्यांच्या सहकार्यान हो उत्सव मनयलो. यावत् कर्म समाप्तिस्य तावत् त्वं सुस्थिरो भव. दीपदेवतायै नमः. माल्यादीनि सुगन्धीनि मालत्यादीनि वै प्रभो मया रतानि पूजार्थं पुष्पाणि प्रतिगृहीतां. सेवन्तिका बकुलचम्पकता सर्वायै नमः. श्रद्धायै नमः. ध्रुवायै नमः. सरवे परवे प्रेमापूर्वादयादि सर्वांगी सुंदरौषधे दोरादि कंठे जले माला मुक्तापरादि. जय देव जय मंगलमूर्ति दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ति. जय देव रत्नाकटिका पराधुरवरी कुमारा गंधानाची मूर्ति कुंकुम केदारा. हीरे जरिता मुकुटा चोका चोबारा रुद्रके नोरे चरणी गागर्या. जय देव जय मंगलमूर्ति दर्शन मात्रे माना कामना पूर्ती. वस्तुपद्धतीप्रमाणे वस्तू चांगले बरेपण करून दिवपाक जाय. एक नवचंडी केली करी आणि त्याप्रमाणे वस्तुपूजन सगळे ते वांगडी पळावी असे ते गणपती पूजन करून मार्जन करतात आणि त्याप्रमाणे बाकीचे लोक सहभाग जातात आणि वस्तुपद्धतीप्रमाणे त्यांनी वर्सा वर्सा जोडपी वाढत वतात. हांगा कामाक्षीच्या हितून आमच्या कुळाव्या भितर आमी आसा तेन्ना ह्या कुळाव्या हितून भितर ही नवचंडी साजरो करपाक भरपूर वर्सां आमी आतां हे पयलीं सावन करीत येयल्यात आनी त्या पद्दतीन करता आमी ती मोठे दबाजन करतात आनी खुबशे लोकांची सहभागी आसता हांगा आनी त्या प्रमाणे आमी सगळे एकठांय येवन दाम्पत्य बसून कुंकुमार्चन करून त्याचे मोठे दबाजन करतात आणि कुमारिकाकय बसयतात आणि हो प्रोग्राम आमी मोठे कुळाव्याचो प्रोग्राम तेन्ना आमी सगळे आमचे अध्यक्ष धरून आमी सगळे एकवटान रावन हे काम करतात. हे आमी आमचे कुळावे वांगडी आहा पळय तांकां आमी 21 पयलीं आमी 21 हें पळयता दाम्पत्य बसताले. आतां आमी जे लोक कुळावे वांगडे वाडले आमचे आमी आतां चड करून आमी 60 बसयले आनी एक मेन यजमानपद बसयता. मुख्य दाम्पत्य बसयता आनी एक 60 हे बसयले ते करून आमी आतां हितून आमी वर्सान एकदां आमचें तें अनुष्ठान आसता आमचें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि शिवानी सांगेलकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. फोंड्या लायन्स क्लबाची लायनाथॉन ही मॅरेथॉन डायबिटीज आनी कॅन्सर दुयेंतांचेर जागृताय करपा खातीर घडोवन हाडली. गोंयभरचे सर्तक हातूंत वांटेकार जाल्ले. फोंड्या सारकेच हेर तालुक्यांनी अशी मॅरेथॉन जावपाक जाय अशी मागणी सर्तकांनी केल्या.
organized by Lions Club of Ponda. I have completed 5 kilometers of marathon, so that was like a great experience what I have gone through. Me along with my husband had participated and we have completed 5 kilometers. How you feel? I feel very good. Lions Club of Ponda, they have organized today a liathon, as we call it marathon, for 10 kilometers, 5 kilometers and 3 kilometers, and we got a wonderful response this year under this marathon we called as Lion-a-thon under for the awareness for diabetic and cancer. Thank you so much. We got more than 700 and plus participation from all over Goa, especially for the students under 16 and up to those who are ready to run up to 70, 80 and maximum participants of 70 years old also we got today. So it's a wonderful response what we got. Thank you so much, as all the organizer, groups Lions Club Ponda, thanks each and every individual who have participated for our Lion-a-thon as well as sponsors. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, गौतमी गावकार आणि सानिका नागवेकर. फुडल्या सप्तकात तापमान सुके उरतले. आयतारा मळब नितळ आसतले. राज्यात थंड वारो गळटलो. सकाळच्या वेळार एकसुळे सुवातेर उथळ धुकें पडपाची शक्यता आसा. हवामान विभागाचो अदमास. आयचे चढावात आनी उणें तापमान 21 डिग्री सेल्सियस नितळ मळब पळोवपाक मेळटले. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.